I am the youngest in this family. Youngest Kavlekar. नमस्कार सगळ्यांक. हांव नेहा कवलेकर आणि हांव प्रितीदास कवळेकराची नात सून. सो सगळ्यांनी सांगले ते प्रमाणे आता जशें हांव सोशल मिडियाचेर एवरी टायम आता गणपतीचे जेन्ना फोटो घालताले, इवन जेन्ना म्हाका किरणान विचारले की तुमचो 2 गणपती कसो गो नेहा, सो हांवें म्हटलें ताका की आतां हांव ह्या घरान लग्न जावन 8 वर्सां जालीं आनी म्हाका इतली हिस्ट्री खबर ना पयलींची. सो हांवें म्हटलें म्हाजी सासू आसा चाची, तांकां म्हणलें तुमी यो विजीट करा आनी सगळ्यांक म्हणलें तुमच्या कडेन एक न्यूज पावोवपाची लायक आमी 2 गणपती कित्याक दवरता ती. सो आयज आमच्या काकान चाचीन सगळ्यांनी जशें सांगलें, सो ही आमची हिस्ट्री की आमी गणपती 2 कित्याक दवरता. सो आय एम प्राऊड ऑफ बीइंग अ डॉटर इन लॉ ऑफ कवलेकर अँड कुणेकर्स हाऊस. नमस्कार, म्हजें नांव महिमा कवळेकार. हांव प्रितीदास कवळेकाराची नात आनी पंढरी म्हजो ग्रेट ग्रँडफादर. तर आमी जेन्ना सोशल मिडियाचेर बीन घालता हे 2 गणपतीचे फोटो, तेन्ना आमकां खूब जाणां लोक विचारतात की तुमचे 2 गणपती कशे कितें काय म्हणून. आयज तुमच्या माध्यमांतल्यान ही स्टोरी लोकां मेरेन पावतली, त्या खातीर तुमकां पयलीं देव बरें करूं म्हणटा. आनी जेन्ना गणपतीच्या बद्दल उलयता तेन्ना एवरी चवथीक आमी एक आतुरतायेन वाट पळयता. आमची म्हटल्यार एक परंपरा कशी चालू आसा, एक 70 वर्सां सुमार चालूच आसा ही परंपरा. आनी आतां जशी सांगल्या ते भशेन हिस्ट्री ती लोकां मुखार पावतली म्हणून आमकां आयज अभिमान दिसता. देव बरें करूं. हांव दिलीप कोंडयेकर, कोंडयेकर फॅमिलीचो एक मेंबर. म्हणटकूच आतां सुरवात करप म्हणल्यार पयलीं पासून आमच्या घरान कोंडयेकर आनी कवळेकर कुटुंब हे एकूच फॅमिलीक रावता. म्हागेलो बापूय हो अनंत कोंडयेकर हो ह्या कवळेकर कुटुंबाचो तेंगेलो भासो आनी तो ल्हानपणा पासून तो भासो ह्याच घरान ल्हानाचो व्हडलो जालो आनी आमी सगळे ह्याच घरान रावताले. म्हणून तेन्ना कितें जालें, तेन्ना एकूच आमच्या घरान एकूच गणपती पुजतालो म्हणटकूच कोळेकाराचो. बरें पयलीं म्हणल्यार खूब पयलीं, आमकां तें खबर जाना, मे बी इवन 80 years बॅक. म्हणटकूच तेजे नंतर कांय ते पयशे गेले बरें. आनी तेजे नंतर अशें जालें की आमच्या शेजाऱ्यांक थोड्यांक दिसलें की कोंडयेकर आनी कवळेकर एकूच कित्याक, कोंडयेकर एक फॅमिली आनी कोण सेपरेट कम्युनिटी आसा. मागीर तेंच्यांनी आमच्या घरान एक वर्सा गणपती दवरलो आनी आमी तो सांगता म्हणल्यार तो आमी तो आनी तेंच्यान टॅग मारलो लायलो की इट इज अनंत कोंडयेकर, म्हाज्या बापाचें नांव बरयलें म्हणून हो आमकां म्हणून आमचो गणपती म्हणून. पूण आमी तो वर्सा तो गणपती पुजलो ना. कित्याक आमकां दिसतालें की एका घरान 2 गणपती कित्याक, तेन्ना एकूच गणपती आसा तोच पुरो आमकां अशें हे विचारान आमी तो गणपती पुजलो ना. आनी तो गणपती आमी आमचो मुख्य गणपती आसा तेजे वांगडा विसर्जन बीन केलें ना. तो गणपती काडल्यान आमी आमचो माळो आसा, माळयेर म्हणटा आमी ताका, ते आमी ते व्हडली पाटी आसा तेजे दवरलो. पूण एक 2-3 वर्सां नंतर आमकां मातसो तो एक सिग्नल दिवपा लागलो की कितें तरी जावपा लागलें अशें. पूण तेन्ना आमी म्हज्या आई बाबान प्रसाद घेतलो आनी प्रसादाचें सांग की तुमच्या घरान तुमच्या घरान देव येयल्लो आसलो, तुमी तेच्या तसोच खंय तरी असो अंधान तरी दवरलेलो आसा, तेन्ना पळय कोण तो. आनी त्या प्रमाणे ताची कितें तरी फुडलो उपाय करपाक जाय. त्या प्रमाणे कितें जालें, मागीर आमी परतो विचार तेन्ना आमकां लक्षांत आयलें की तो गणपती आमचेर कोणें दवरलेलो तो तसो आसा. आनी मागीर आमी परतो प्रसाद पाकी घेवन तो मागीर विधीपूर्वक म्हणटकूच आमचो हे गणपती पुजता तेजे बरोबर तेचें विसर्जन केलें. आनी तेजे नंतर फुडल्या वर्सांसून आमी आमचो असो कोंडयेकर फॅमिलीचो असो एक गणपती त्या वर्साच्यान पुजपाक लागलो. आतां ही गजालूच आतां आमचो गणपती पुजपाक एक सादारणशी एक 55 years जातली. तेन्ना हे अशीच परंपरा चालूच आसा. जरी आमी गणपती 2 पुजता खरें, पूण आमी सगळे कोंडयेकर आनी कवळेकर फॅमिली ही एकूच फॅमिली जावन अशें आमी हो उत्सव अशे तरेन आमी साजरो करता की हो एक आमचो असो सार्वजनीक गणपती अशें आमी एकाचे 2 गणपती पुजता. आनी खूब लोक आमचे वास्कोकार विचारता, शेरे जारे विचारता आमकां की तुमच्या घरान 2 गणपती कित्याक अशें सांगून प्रत्येकाक कोण विचारता आमकां सांगत येयलें आसा. आयज आमकां योग येयल्लें आसा. त्या प्रमाणे एक आमचे आयल्या उपरांत आमी आतां आमचें मत कितें आसा तें तुमकां सांगलें आसा की हेजे फाटलें बॅकग्रावंड कितें, हिस्ट्री कितें तें तुमकां कळटलें आतां. आनी काय ना. आनी म्हणल्यार हो गणपती उत्सव आमी बरें धूम धडाक्यान साजरो करता.
म्हजें नांव आसा दिप्ती कुंडेकर. ह्या घरांतले एक सून. कुंडेकराची हांव 3rd जनरेशनाची सून. हांगासर सगळीं जाणां म्हणटात की हे 2 गणपती कित्याक पुजता. आतां तुमकां मुखार एक कळयलें आसा की हे 2 गणपती आमी कित्या खातीर पुजता. पण हे 2 गणपती जावन आसून सुद्दां आमी एक गणपती कसो आमी हो सेलिब्रेट करता. आनी आमची अशी ह्या इच्छा आसा की हो गणपती आमी फुडें असोच व्हरचो. आनी आमी जशी आमची सून आसा आमी ह्या घरांतली, पण तरी सुद्दां आमी एक चेडवां कशें आमच्या कडेन हे वागणूक दिता. आनी आमी ही अशीच फुडें आमी सून सुद्दां आमी फुडें अशीच व्हरतली अशी तुमच्या कडल्यान आशा करता. थँक्यू. म्हजें नांव रुही कुंडेकर. हांव ह्या 3rd जनरेशनाची सून. आनंद अजी कुंडेकराची हांव नात सून. सो तुमकां सांगल्या प्रमाणे जशें की एवरी डे लायक कितें आमी सोशल मिडियाचेर पोस्ट करता, स्टोरीज आसूं कितें आसूं, सदांच म्हाका विचारता की तुमचे 2 गणपती कशे. तर मागीर म्हणटा की बाबा आमचें अशें आसा की 2 गणपती ह्या खातीर की हांव ऑलरेडी हांगा एक मांव आनी भयणीचो गणपती आनी म्हाजो भावाचो गणपती. सो एसएसटी प्रमाणे आयज कळ्ळें की एक्चुअल स्टोरी कितें ती. सदांच म्हणटाले की भाव आनी भयणीन गणपती हांगा पुजताली. थँक्यू. माझे नाव शनाया कवलेकर. हांव हे 4th जनरेचे कवलेकर फॅमिलीचे. थँक्यू. थँक्यू. हॅपी गणेश. नमस्कार, हांव ममता कवलेकर. हांव हांगाची चेडू जावन आसा, नात जावन आसा आनी हांव 4th जनरेशन हे घराचे. सो हांव जेन्ना जाला तेन्नासून आमी पळयता हांगा कशी सेलिब्रेट करताली ती. पयलीं आमगेर हांगा मकरा करताली, बट आतां सिन्स ट्रेंड चेंज जायत आहा तशें आमचें डेकोरेशनूय आमी चेंज करीत आला. पूण जशें आमी सेलिब्रेट करता पळय सगळीं एक जावन ते कंटिन्यू आसा. फकत जे आमी डेकोरेशन करताली ती चेंज जाला बिकॉज ऑफ द ट्रेंड. अदरवायज सगळे सेम चालूच आसा. सगळीं एक जावन मेळटात, नेवऱ्यो करतात, लाडू करतात, मागीर आमगे मोदक करता, मागीर भजन आसता, आरती, सगळे ते पयलींच्यान जे कशें आसताले पळय तशेंच आसा. फकत डेकोरेशन हे चेंज जाल्लें आसा. आनी हांव अशें हें करता कितें मुखारूय आमी अशीच सेलिब्रेट करतली गणेश चतुर्थी. हॅपी गणेश चतुर्थी टू ऑल. थँक्यू. म्हजें नांव अक्षता कवळेकर. हांव पणजे रावतां. हांव हांगासली नात, अनंत कुंडेकराची नात आनी आय एम द 3rd or 4th जनरेशन हियर. हांव जशें म्हाका टायम मेळटा हांव तशें हांगा पावता. म्हणजे कितें ना कितें सण आसता, म्हणजे पुजा बीन आसत जाल्यार. आनी आमी ल्हान आसतना हांगा येतालीं. म्हणजे आमी पयलीं आमगेर पयलीं अशी लायनी लागताल्यो मकर पळोवपाक स्पेशली. म्हणजे म्हजो जो दुसरो आजो आसा तो करतालो. हांगा इतली लायन लागताली की म्हणजे शिपयार्डा कडेन थंयच्यान लायन लागताली पळोवपाक. पण आतां जशें जनरेशन चेंज जाता तशें सगळें बदलत गेल्लें. सो आतां तशें जायना कित्याक सगळीं कामाक आसता आपल्या. सो तशें आतां जायना. बट आय रियली एन्जॉय हियर कमींग. कित्याक असले राजआंगणाचें घर तुका आनी खंयच पळोवपाक मेळचें ना मेन म्हटल्यार. आनी हांव प्राउडली म्हज्या फ्रेंड्सांक सुद्दां सांगता की म्हज्या मामालें घर आसा तें राजआंगणाचें आसा आनी आजून तशेंच आसा. आनी टचवूड हे अशेंच आसूनी कित्याक म्हजे दोनी म्हणजे 2 फॅमिली कवळेकर आनी कुंडेकर दोनी म्हजे मामाच आसा. सो ते पयलींच्यान जे चलत आयलां. सो हें फुडें सुद्दां आमी आमचे आतां धाकटे ती भावाची भुरगीं आसा तेंच्यांनी सुद्दां हें जनरेशन अशेंच चालू दवरचें. सो गणपती बाप्पा मोरया. थँक्यू. प्रितीदास कवळेकराची नाचसून श्रेया कवळेकर. म्हाका लग्न जावन 13 वर्सां अप्रॉक्सिमेट जाली आसतली. हे 13 वर्सांनी हे जे गणपतीचे पूजन आसा हांगासर 2 गणपतीचे अशेंच चालू आसा. आनी इतके बरे भशेन आमी नाचून जावन म्हाका हांगा भुरग्याच्या भशेन म्हाजी चली कशी कुंडेकर आनी कवळेकरांची हांव अशें हांगा वावरतात म्हाका सगळे. आनी तुमच्या निमित्तान आमची ही जी हिस्ट्री आसा प्रिवियस एन्शंट हिस्ट्री आसा तुमच्या मेरेन पावली. तुमच्या सगळ्या ह्या जगाक कळ्ळें की आमचे हे 2 गणपती हांगासर कशे पुजतात आनी आमी सगळीं कशी एकामेकाक सगळीं वांगडा एक फॅमिली कशी रावतात हें आमकां खूब बरें दिसलें. थँक्यू सो मच. माझं नाव संकेत कवळेकर आणि हे आमचे 2 गणपतीचो हे आमचे साजरो करता. आमी सारखे उमेदीन साजरो करता. आमी 4-5 म्हयन्या पयलीं हे डेकोरेशन कितें करपाचें, कितें हाडपाचें, कितें ना, खंय लायट घालपाची आमी पयलींच डिसायड करून दवरता. आनी म्हणजे आमची सगळीं वांगडाच आमी बसता, जेयता, खाता. ती पळोवन खूब उमेद येता. नमस्कार, माझे नाव अभिषेक कुंडेकर. हांव ह्या घराचो 3rd जनरेशन जावन आसा. आनी अनंत कुंडेकर म्हजो आजो
तो आमी ह्या इतली वर्सां गणपती पुजता कोणेकर आनी कवळेकर. सो आमी आनंदान सामकी उत्सुकतान आमी इतली उमेदीन साजरे करता चवथ आमची. आनी आमी अशी खूब अशी आमकां खूब हांगा मजा येता. आनी ह्या घरां ऑलमोस्ट 45 to 50 लोक रावता. सो आमकां अशी खूब आनी चवथ केन्ना कापाता अशें आमकां कांयच जाणून येना. सो आमी जशी चवथ कापाता विसर्जन जावन आमकां अशी उत्सुकता फुडली चवथ केन्ना ते इतली उत्साह आसता. आनी आमी हांगा धूमधडाकान अशें खूब मजा करून आमी चवथ साजरो करता. थँक्यू. नमस्कार, म्हजें नांव श्रीकांती कवळेकर. हांव प्रितीदास कवळेकराची सून आनी पंढरी कवळेकराची नातसून. आनी आमची ही पयली सगळी फॅमिली कुंडयकर आनी कवळेकर. आमचे गणपती हे दोन गणपतीची एक थोडी स्टोरी आसा, ती मातशी रावन सांगता तुमकां. पूण आमच्या हांगा पयलीं कितें जातालें, खूब अशी फेमस आशिल्लें घर आनी व्हडले व्हडले देखावे करताले. ते देखावे पळोवपाक अशी लायन व्हडली रस्त्यार लागताली खंय. आनी खूब लोक येतालो हांगा गणपती पळोवपाक आनी ती चित्र पळोवपाक. तेन्ना साकून आमचें घर हें फेमस आसा. आनी आतां सुद्दां आमी इतली ते पयलींच्या सारकीच म्हण देखावे करिना, पूण अशें आमचे भशेन देखावे करून खूब अशी मजा करता दोनूय कुटुंब. आनी इतली सारकी आमी मजेन रावता की केन्ना ही आमची चवथ येतली आनी आमी सगळीं खूब वर्सां पासून आतां हें इतलें आमचें चलता. तरी सुद्दां आमी इतली सामकी आमकां हें दिसता की आतुरता आसता चवथीची. आनी आमी अशी मेळून मिसळून खूब रावता, सगळीं एक अशी फॅमिली आनी बरी करून अशी रावता.